बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। तुमका समेस्तांक मोगाचे प्रणाम। तशेंच सर्व खर्मेलीत फ्रादींच्या नांवान आयच्या दिसाच्या खर्मेल प्रेरण दीस परतो नियाळ ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत। सद्या काळाच्या 13व्या हप्त्यांतल्या ब्रेस्तार आमी आसा आणि आज जुलाय म्हयन्याची दुसरी तारीख। मोगाच्या भावा आणि भयणी, आयच्या दिसाचो नियाळ करच्या पहिले सोम्याचे उतर आयकोणच्या खातीर आमकां समय तयार करया। येगडे आमचे दोळे दंप्या मौनपणी देवाच्या उतराक चीत दिवन आयकोंक आमचे मौन आमचे काळीज उक्तें करया। समते वपरमणे जेसू ख्रिस्तची शुभ वर्ता। अध्याय 9 वळी 1-8 पर्यंत। जेजू एके दोणीर सोडलो आणि पेले तडीक उतरून आपल्या स्वंत शहराक आयलो। तेद्वा थोडे जण एका आरीच्या पिडेगराक ताचे खटये सुमेद जेजू सरशी हाडून आयले। तांचो बावार्थ पळोवन पिडेगराक जेजून म्हळें, धैर्य घे पुता, तुजी पातकां तुका भोगसली। हे आयकून शास्त्रामदले थोडे हो देव निंदा उलयता म्हणून आपणायतल्या गुणगुणूंक लागले। जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी वांकडी चिंतना आटयतात कित्याक? खंयचें सट सोंपें, तुजी पातकां तुका भोगसली म्हणचे वा उठ आनी सल म्हणचे? तर मनशा पुताक संवसारी पातकां भोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवच्याक? आरे घराक तो म्हणालो, उठ, खाण घे तुजी खाट आनी सल घरा। तो उठलो आनी घरा गेलो। हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशांक असली पदवी दिल्ल्या देवाक वर्णूंक लागलो। देवाचें भुतर हें वाकांनी तुका क्रिस्ता। बोमगाच्या बाबा आणि भयणी, एक आरीच्या पिडेन वळवळच्या एका व्यक्तीक आज आमच्या सोम्यान गुण केल्ले आमी आयकले। पूण आयच्या ह्या वचपांत सोम्याची उतरां त्या व्यक्तीची कुडीची भलायकी मात्र गुण करिना, बगार ताची आध्यात्मीक जिणी, ताची पाक्की जिणी तो गुण करता। जुदेव चिंताले, भविश्य थोडे पटी आमी आमच्या चिंतपांत थोडे पटी चिंतून पुरो पिडेक आणि पाक्की जिविताक संबंद आसा। आमी पाता करता त्या देखून देव आमकां शिक्षा दिता आणि ही शिक्षा पिडेन कष्टांनी परिवर्तन जाता म्हणून आमी चिंचे जावन आसा। आणि सुदेव हें चिंताले आणि त्या देखून भविश्या जेजू सक्तांकी सांगचे प्रमाणे तुजी पिडा गुण जाता वोसू म्हणून सांगना, बगार तो ताका म्हणटा, पुता धैर्य घे, तुजी पातकां तुजी बक्षाली। आणि मुंदर सुन आमी आयकले, देवा पुताक वा मनशा पुताक पातकां बक्षूंची पदवी आसा म्हूण दाखोवच्याक तो तांकां स्पश्ट उतरांनी म्हणटा, उठ, खाण घे तुजी खट आणि सल घरा। आणि तो उठून गेलो म्हणजे ताची पातकां बक्षोली आणि सांगतास
त्याची खोडीची पिढाई गुण झाले आणि लोक सर्वेच परदेवात वाकानक लागलो। पाच काम बक्षल्या खातीर तसेच त्याच्या खोडीची पिढाई गुण केल्या खातीर। मग अच्छा भावा आणि बहिणीनो, यगडी ह्या सगळ्या वाचपाचेर आम्ही नियाळ करूया। ह्या नियाळाक आम्ही मेट तेंच्या पहिले वा नियाळ प्रारंभ करच्या पहिले एक सवाल आम्ही विचारून जाय, देव कोण? हु इज माय गॉड? आम्ही देवाक कसे डिफाइन करूंक वा देवा कसे आम्ही विश्लेषण करूंक पळयता। जायते बोटी मगाचनो देवाक आम्ही आमच्या मनशा चिंतपा प्रकार वर्णनचे प्रयत्न करता। वी डिफाइन गॉड अकॉर्डिंग टू आवर ह्यूमन कॅटेगरीज, ह्यूमन अंडरस्टँडिंग। आमच्या मनशाच्या चिंतपा प्रकार, आमच्या मनशाच्या जाणव्या प्रकार देवाक आम्ही वर्णनचे प्रयत्न करता। पूण देव मनशाच्या चिंतपाच्या परिधे भितर येना। कितले आम्ही देवाक चिंतूंक वर्णूंक ताचे विशांत नियाळूंक केले प्रयत्न केले जाल्यार मोगाच्या भावा आणि भयणी आम्ही चलवता। आणि त्या देखून आम्ही देवाक समजवचे प्रयत्न आम्ही चलवतल्या बरोबरी जायते पावटी आम्ही देवाची परीक्षा करता। आणि केदना आम्ही देवाक परीक्षेक गोळो करता, कित्याक मनीस परीक्षे बरोबर जी येता पास वा फैल ती आसा मनशाचे मौल्यमापन। आणि देवाक ही तशेंच पवित्र परीक्षे गोळो करचे प्रयत्न जायते पावटी आमच्या अशीर चिंतपा वरवीं हें घडटा। आणि आम्ही अशें केल्ले वरवीं आमच्या प्रयत्ना सर्वोत्तम मात्र न्ही देवाच्या बेसांवांत पावणी आम्ही थोडे पावटी पयस वेतांव। देवाचे बेसांव आम्ही होगडावन घेता म्हळ्यार सूख जावचें ना। हाका पुराक जावन समजोवचे खातीर जर आम्ही गणन पुस्तक अध्याय 20 वळो 2:13 म्हणसर वाचले जाल्यार थंयसर एक मनशेच्या जिवितांत घडिल्ल्यांची घटन आमकां आयकूंक मेळटा। खादेश गांवांत इज्रायल लोक पाशारकन पैन करनासलो, बसायल्ल्या गांवाक तांचें पैन जावनासले। देवान आपल्या सत्तेनच म्हणले परी तांकां उक्कूल हाडले परी फाराच्या गुलामपणांत आपण हाडले। जावं पुरो तो तांबडो दर्यो, जावं पुरो तीन धा खरगां, सगळें देवाच्या बळवंत हाता वरवीं चाल्लीं। तांकां कसलो सुथातवार थंयसर नातलो जाल्यार थोडे पावटी उणेपण आसताले। आणि हांगासरान आयकोवचे पयले आयकोवचे प्रमाणे थंयसर उदकाचो अभाव आसलो। आणि मोयचे लोकांची मागणी घेवन लोकांच्या तर्फेन देवा लागीं मागता आणि सांगता आमकां उदक ना। तेदना देव काका म्हणटा तुजी बेकाटी तूं घे आणि वस आणि फात्राचेर ती बेकाटे मार, कडफाचेर ती मार। आणि मैजेन सगळे लोकांक एकठांय केले आणि कडफाचेर ताणें बेकाटी मारली। मोयजेने एक सूख थंय केली, एक पोटी मावल मारल्यार पुरो आली। मोयजेने बेतकाटी 2 पोटी खडपाक मारली
उदक आयले लोकांक आनी गोरवां थिंगसर बरयल्ले प्रमाणे जायी पुरते उदक ती पियेली. पूण देवाक मोयशेन कितें केलें तें बरें लागलें ना. त्या देखून देव ताका म्हणटा, तुमी म्हणजे मोयशे आनी आरोनान म्हजेर विश्वास दवरूंक ना, देखून हांव पवित्र म्हण इज्रायलच्या दोळ्या मुखार म्हाका साक्ष दिवन तुमी पाटी सरल्यात, त्या देखून हांव दितलो त्या देशाक तुमी ह्या लोकांक व्हरून पावंक सदचे नात. आनी मोगाचे न्हू मोयजेक तशेंच आरोणाक बसायल्ल्या गांवाक पांय तेंकूंक जावंक ना. They lost the opportunity to enter the promised land. Faravacha gavatan Egyptatan kitli urfa kitli shi lam pai wat kastanchi ti selle zalari basailya gavak tanka bitar soronko मेळोवंक ना, कित्याक देवाची तांणी परिक्षा केली. मगाचे न्हू आज हेंस परत्यान जेजूच्या जिवितांत करता जेजू देवाचो पूत, पूण ताची पदवी ताका पाकां बोगसूंक आसा ती शाती लोक फातयो ना बगार ते ताची सवालां करूंक लागले. हो देव निंदा उलयता म्हणून ते गुणगुणूंक लागले. हाच्या साथ दिगी हे कशें जाता, हो एक मनीस न्हे आमचे बरीच न्हे म्हणून देवाची जेजूची वळख धरूंक ते सतले ना. आनी जे कितें तांकां मेलच्या ते बेसां बोशा ते होगडोवन घेवंक सोदतात. मगाच्या भावांनी भयणीनो आमचे सजीवीक आमी एक पटी वरून पळोवया. साहित्य पटी आमी आजा पांखरा कोण रावतो व्हडले व्हडले संती जाय म्हण आमी आशेता, ल्हान ल्हान संतींनी देवाक पळोवंक आमी सुखताव आनी अशें देवाची महिमा पळोवंक आमच्यान जायना. आज आमकां एक संदेश जेजू ह्या गणिता मुखांत दिता, गॉड कॅन राइट स्ट्रेट ऑन क्रुकेड लायन्स. देवाक असाध्य म्हणले खंयचेय ना, पूण आमी समजून घेवचे प्रयत्न करूंक जाय. देवाच्या मोगाक ताच्या धायेक ताच्या बोक्सण्याक ताच्या उदारपणाक मीत ना. पूण आमी थोडे पटी ती मीत घालूंक पळयता. देव म्हाका बोक्षिता गी ताच्यान ते बोक्सूंक साध्य आसा गी, देव म्हजो मोग करता गी, देवाची दया इतली आपारिमीत गी म्हाका तो पटलून धरूंक सकता गी. असली मनशा सैमाची अशीर चिंतपाची चिंतना आमचे मोती घेतात. आनी अशें देवाचो मोगान भोग करूंक ताचे बोक्सने जोडूंक ताच्या उदारपणांत वांटेली जावंक ताच्या दायेचे हातेरां जावंक आमी सुखतांव. मोगाच्या भावांनी भयणी आनी अशें आमी देवाथान पयस वेता. वी गो अवे फ्रॉम गॉड बिकॉज वी फेल टू अंडरस्टँड द गुडनेस ऑफ गॉड. तर मगाच्या भावांनी भयणीनो
आज एक मेट देवा सरशी आमी काडया उरली नौ मेठा देव आमचे कुशीन काडतलो अशेंच जावं दी म्हणो आज आमी मागया। आता आमी आयचे कीर्तन मागया। श्लोक सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे निधीचे। सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे निधीचे। सर्वेस्पराची शिकवण बहुबरी जीवाची ती गटाय। सर्वेस्पराची नियमा मोतीक उजवाड नेणत्यांची ती जणवाय। सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे निधीचे। सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष। सर्वेस्पराच्यो हुकमो स्पष्ट दोळ्यांचो उजवाड। सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नितीचे। सर्वेस्पराची बेंबिरांत भोव पवित्र सदांच बळटा ती। सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नितीचे। सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नितीचे। बंगारा प्रास अपुट बंगारा प्रास मोनाक ददुस्कायेची मोवा प्रास पुळयेंतले मोवा प्रास सड गोडशे तुजे कायदे। सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नितीचे। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वदा आमेन। मगाच्या बाबा आणि भयणी आज ब्रेस्तार नोवेन बाळोक जेजूचे नोवेन कसो दीस एक घडी आमचे दोळे आमी दंपया बाळोक जेजूचे रूप आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडया। कितलो आमचो ताणें मोग केला ना फावो म्हूण आमी चिंतिल्ले वेळार आमच्यान साध्य म्हूण चिंतिल्ले वेळार कितेंच जायना आनी कसलेंच मुखार ना खाडो कसो आमचे मुखार आसा म्हूण चिंतिल्ल्या वेळार सोम्याचो आदार ताची कृपा ताचो मोग आमकां मेळोंक ना गी। कितलो चड तुमचो मान करताय तितलो चड हांव तुका आशिर्वाद दिता म्हणटा बाळोक जेजू। कितलो मान म्हळ्यार कितलो हांव तूं म्हजो मोग करताय म्हणलो अर्थ तितलोच मात्र न्ही ताच्या की अर्थ्या मापान सुमी तुमचो आनी म्हजो मोग करता। तर सुम्या लागीं आमी येवया आमचे कश्ट आमची पिडा आमचे निराशपण आमची बेजाराय सगळें बाळोक जेजूच्या पायांतळा आमी दवरया। निराशी आमी जावचे नाका त्या आरिघराच्या पिडेंत वळवळच्या व्यक्तीक ताचे सरशी हाडले आनी सुमी कंडी सावन बरें करता म्हूण ते पातयेले आमची पातयेनी ती जावन दी आनी आज तुका आनी म्हाका सुमी म्हणटा वटू खाणगे तुजी खाट आनी सल घरा तुका बरें जाता। तर भक्तीपणान बाळो जेजूचे नोवेन आतां आमी करया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। मनशाच्या भुरग्या सांगाता राव सो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी जेसू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पिडा गूण कर्ण दैवीक वैज म्हळें नांव ताका फावो जालें। नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता। राग असो जेजू बाळोक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड
हांव तुका आशीर्वाद दिता। आमच्या त्या सावां खातीर मागया। प्रार्थुया, ये बागेवून जेसू पाळका, तुजी सर पदवी आजा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता। तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दीस पोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दीस पोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दीस पोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार। आमेन। नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां। आमेन। जेसू बाळका आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणे। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां। आमेन। जेसू बाळका आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणे। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां। आमेन। जेसू बाळका आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणे। ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळसांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव। तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी। काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड। बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक
सदा सर्वदा आमेन। अर्गा मागणे ये भोव उद्धार बाळोग जेसू तुझे मुखार आमी सरपटता। तुवें आमकां दया केल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गा पेटोवंक आमी आयल्या। तुज्यो काकुळती आमी वर्णी दिल्या। तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार। आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता। तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी। सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजत सोडून दीत। सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोग जेसू, आमेन। देवासो आशीर्वाद मागून घेवया। स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो। तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो। तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो। तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो। तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देऊं। सो बापा आनी पवित्रत्मे सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक, आमेन। बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे, आमेन। मोगचनो मनदीक बाप जोकीम रोड्रिगस हाणी आयच्या दिसा कार्मेल प्रेरणांत देवाच्या उतराचेर आमकां नियाळ दिला। तांकां तुमचे नावे हांव देव बरें करूं म्हणटा। आज जल्म दिवस आचरण करचेंसो आमी प्रत्येक रितीन उडास काडटा। तुमकां ह्या दिसाची सुभाशे पटयतना तुमचे जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा। प्रतीक जावन सानिका मोंतेरो तीर्थहळ्ळी तावन, रिटा डिसोजा राणीपुरा तावन जल्म दिवस संभ्रमतात तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा। देवाची आशीर्वादां तुमचेर मागता। गॉड ब्लेस यू। तशेंच आज देवदिन जाल्ल्या कार्मीन मतायस कारकोळ हिच्या आत्म्याक शांती आमी मागता। सर्वीस पोर देव तिका सस्नीक विशयो फावो करून दी। तुमकां सुमेस्तांक आपुरबायेचो दीस आमी मागता। येवच्या वर्साच्या कार्मेल प्रेरण बायबल डायरेक्ट जे कोणाक नांवां छापूंक जाय त्या मुखांतर दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार दिवंक जाय तुमी म्हाका फादर स्टिवनाक संपर्क करचो। म्हजे नंबर आसा 9481263229। परत्यान म्हणटा 9481263229। देव बरें करूं।